तुम्ही हे पळोवंक शकता हांगा गव्हर्मेंटान खणलेलें आसा आनी अशें खणून दवरलेलें आसा की आतां पावसूय पडटा पण तेंच्यांनी ह्या पावसान खणून दवरलेलें आसा आनी हितून लोकांक इनकन्विनियन्स जाता. प्रत्येक जर तुम्ही पळोवंक शकता बाई एक गाडी फसलेली आसा अश्यो आनी 2 गाडयो फसल्यो त्यो काडल्यो ही बाई चडूच भितन गेल्ली आसा. गव्हर्मेंटान मातशें हेजेर लक्ष दिवचें हें कितें चल्लां न्ही तेजेर की तुमी जें कितें करता तें मातशें बुद्धी यूज करून करपाक जाय. हे तुम्ही पळोवंक शकता अशें सगळे काडलेले आसा ते. तुम्ही पेवर्स काडून दवरल्या पेवर्स काडले आनी बाय अशें सायडीक दवरल्या. सो मातशें गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट आसा की जें कितें काम करता तें मातशें रितीन करपाचें आनी बरो तेजो प्रिकॉशन्स घेवन करपाचें. अशें लोकांक इनकन्विनियन्स करून करचें न्ही. पळोवंक शकता हो तुमकां आनीक एक व्हिडिओ आमी दाखयता. हे गव्हर्मेंटान कितें केलां तें हें तुमी पळोवचें. वो कितलो इनकन्विनियन्स आहा लोकां खातीर तो पळया. आनी मेन सांगचें म्हटल्यार गजाल हे पळय हांगा एक स्कूल आसा. आतां फाल्यां सकाळीं जेन्ना सकाळीं फुडें जेन्ना भुरग्यांक घेवन येतलीं पेरंट्स आनी फाल्यां सकाळीं कोण जर पडलो जाल्यार हेजो जबाबदार कोण? हे कितें म्हणून अशें? गव्हर्मेंटान मातशें आपलें लक्ष दिवन काम करपाक जाय. हें अशें आजच न्ही हें सगळेच कडेन चालू आसा अशें. मातशें बेगिनले बेगीन हें सारकें करचें गव्हर्मेंटा कडेन अशी रिक्वेस्ट आसा. नाल्यार हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडा. जेन्ना अशी माती आसता तेन्ना तेजे वयर तुमी पेवर्स नाजाल्यार कितें तरी घाला नाजाल्यार जें कितें कन्विनियन्स लोकांक जातलें पळय तशें इनकन्विनियन्स करूं नाका. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.